नमस्कार आणि उपकार तुमकां सगळ्यांक असेंब्ली पावसाळी अधिवेशन सद्याक चालू आसा आणि 14 दीस आणि सुरवातेकूच आमकां बोवाळ पळोवपाक मेळ्ळो आयच्या दिसाचे असेंब्लीन विरेश बोरकर हांच्यांनी एक प्रश्न TCPचे प्रश्न आशिल्ले क्वेश्चन आशिल्लो आणि पयलो प्रश्न 39A आशिल्लो जो एक लॉ जो कॉन्ट्रोवर्शियल लॉ म्हणपाक शकता जेचेर हायकोर्टान सुद्दां फाटल्या दिसांनी आपली टिप्पणी दिल्ली आणि आयज जेन्ना तो क्वेश्चन आयलो तेन्ना एका आन्सराचेर कारण TCP मिनिस्टरान जे आन्सर दिले तातूंत सबजुडीस असल्या कारणान कोर्टान असल्या कारणान हाजेर आमी उलोवंक शकना अशें आन्सर दिल्ले आणि हाजे वयल्यान बोवाळ जालो. जे मेंबर ऑफ हावस आसा ते मागताले की जे डिस्कशन आसा ते जावचें ताजेर आन्सर मेळपाक जाय कारण हो एक सरकाराचो प्रश्न आसा गव्हर्मेंटाचो प्रश्न आसा आणि हाजेर डिस्कशन जावपाक शकता आशिल्लें जी केस कोर्टान आसा ताजेर फुडें डिस्कशन जावपाक जायना हाजे बद्दल जे गोश्टी आसात त्यो सबजुडीस आसा. हाजेर उलोवपा खातीर आमच्या बरोबर आसा जे आमचे राष्ट्र टीव्हीचे रिपोर्टर तुकाराम मराठे. तुकाराम आज सकाळी तुवें असेंब्ली पळयली सगळ्यान पयली आणि म्हाका दिसता सुरवातेकूच हो बोवाळ हो एक्सेप्टेड काय चितिल्ले अशें जातलें. मोस्टली जे मनीस हेका वता विश्वजीत राणे आनी ताका कळपाक जाय की चडशे क्वेश्चन पयली जी आसा ती पोस्टपोन केल्ली आनी आयज ही जातली जाल्ली आनी हांव तुका सांगता फक्त एकूच क्वेश्चन न्हू अशे खुबशे क्वेश्चन्स घातलेले MLA जे ऑपोजिशन MLA घातलेले TCP डिपार्टमेंटान त्यो सगळे क्वेश्चन ते उठल्यान म्हणटाले काही क्वेश्चन आपूण पोस्टपोन करता काही क्वेश्चन्स आपूण डिक्लायन करता बिकॉज ते सबजुडीस आसा आनी तेज्या कारणान आपूण ते उलोवंक शकता किंवा आपण आन्सर करूं शकता आनी ते हांव डिस्कस करूं शकता. सो तेज्या खातीर हो बोवाळ की ते म्हणटा जर तूं सबजुडीस म्हणून खंयच्या आन्सर डिस्कस करूंक सोदिना जाल्यार म्हादई हो येदो व्हडलो इश्यू. बरोबर जर तुम्ही तो सुप्रीम कोर्टान चालू आसा तो जर तुमी इश्यू डिस्कस करूंक शकता हावजान डिस्कस करूंक शकता जाल्यार ह्यो केसीस कित्याक ना जो एक तुमी म्हणटा 39 आनी तो एक जर कोर्टान आसा फायन पूण ते डिस्कस आमी करूं शकता एज अ मेंबर ऑफ लेजिस्लेटीव असेंब्ली आमी त्यो क्वेश्चन्स आसा असेंब्लीन घेवपाक शकता अशें जे मेंबर ऑफ हावस आसा ऑपोजिशन आसा तांचें म्हणणें आशिल्लें आनी ताजे वयल्यान तांच्यांनी आयज हो बोवाळ सुरवातेकूच जालो आनी ताच्या उपरांत 10 मिनटां खातीर जी आयची असेंब्ली आसा ती स्थगीत जाल्ली आसा. 10 मिनटां खातीर 10 मिनटां उपरांत परत सुरू जातली. पूण सद्याची म्हायती अशी आसा की जे ऑपोजिशन लिडर जे व्हॅलीन देंवलेले जे स्पिकरा कडेन मागणी करपाक घेतले तांचे दिम्याचेर येवन स्पिकरा कडेन मागणी केली आनी आतां दिसता ते प्रमाणे ते थंयसरूच बसोन आसा. सो आफ्टर 10 मिनिट्स जेन्ना असेंब्ली सुरू जातली एक्झॅक्टली पिक्चर कितें आसतलें तें आमकां थोड्या वेळान कळटलें. पूण सद्या तरी असेंब्ली स्थगीत जाल्ली आसा ऑन TCP क्वेश्चन्स आनी कारण चडशे क्वेश्चन आसा ते TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी स्थगीत केल्ले आसा फुडली डेट किंवा सबजुडीस असल्या कारणान ते घेवंक मेळना अशें आन्सर दिल्ले आसा. बट वेलीड पॉयंट आसा की फाटल्या दिसांनी म्हणजे काल पळयत जे म्हादयचो इशू आसा तो डिस्कस केलो गेलो म्हादयचेर कारण म्हादयचेर सगळ्यांकूच लागता. सो तेजेर डिस्कशन जालें जाल्यार ह्या इशूचेर कित्याक जावपाक शकना असो क्वेश्चन ऑपोजिशनाचो आशिल्लो. कितें जातलें फुडें थोड्या वेळान आमकां कळटलें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.